अविस्वेरी पवित्र सभा सांत सिसिलिया आंकवारीन आनी राग साक्षिणेची परब समरंभता. सिसिलिया रोमांक रावतल्या उंच कुळयेच्या पात्रिसियन कुटुंबांत जल्मले, पूण क्रिस्ती भावार्थान ते ल्हान व्हड जाले. ल्हानूच थांब देवाच्या मोगा पासत आंकवार रावचो तिचो आवंडो आसलो. ते न्यायमीत उपास आनी दोणवण करताले आनी गरजे मतांक आदार दिताले. चालूच वाचताना देवाक तिणें दिल्ली आंकवारपणाची भासावणी तिणें नवसरली आनी लग्नाच्या कुडांत धीर घेवन तिणें आपल्या पोतीक वालेरियनाक अशें सांगलें, म्हजे लागीं तुका सांगचो एक गूट आसा, म्हजेर नदर दवरतलो म्हजे सवे देवाचो एक दूत आसा. लग्नांत तूं म्हाका हात लायशी तर तो तुजेर रागार जातलो आनी तुका सोसूंक पडटलें, आनी जरूय म्हज्या आंकवारपणाक तूं मान दिशी जाल्यार म्हजो तो मोग करता तसोच तो तुजोय मोग करतलो. आपल्याक तो देवदूत दाखयल्यार तिच्या उतराक मान दिवंक वालेरियनान खुशी दाखयली तेन्ना सिसिलियान ताका असो जबाब दिलो. एकाच जिव्या आनी खऱ्या देवाचेर सत मानशी आनी पवित्र स्नानाचें उदक घेशी जाल्यार तुका तो देवदूत दिश्टी पडटलो. वालेरियनान तिचें सत मानलें आनी धर्म अध्यक्ष उर्बानाच्या हातांतल्यान पवित्र स्नान घेतलें.
उलयताले। आणि देवदूतान येऊन दोघांची तोकलेर एक एक रोजांच्या आणि लिलीच्या फुलांचो तुरो घातलो। ह्या अणभवाचो प्रभाव वालेरिनाचेर इतलो खोल झालो की ताणें क्रिस्ती भावार्थाक वेंग मारली आणि आपल्या भावाक तिबूर दिवसाकूय क्रिस्ती भावार्थाची वळख दिली। आल्माक्यूस रोमी अधिकाऱ्यान तांची गोमटी कापून तांकां जिवेशी मारूंक फरमायले आणि थोड्याच दिसां भितर दोगांनी आपल्या क्रिस्ती भावार्थाक रक्तान गवायकी दिली। निकिपिणीचे रितीन तांच्यो कुडी पुरल्या उपरांत सिसिलियाकूय भावार्थाची तपासणेक फुडो करचो पडलो। आपल्या क्रिस्ती भावार्थाक पाठ करूंक तिका रोमी अधिकाऱ्यान धमकी दिवन फुसलायली तेन्ना कालचिदारपणान सिसिलियान ताका अशें म्हणलें, म्हज्या सोमया जेजू क्रिस्ताची हांव पोतीन म्हूण तुका खबर ना? तेन्ना त्या अधिकाऱ्यान सिसिलियाक फुगार करून मारूंक फरमायलें। शिजयलेल्या उदकान एक दीस आणि रात दवरलेले कडेन ती जिवीत उरली। तिका कांयच जावंक ना ते पळोवन तिचे कुडीचेर कुराडीन गाय घाले। तिचे रक्ताचे वाळ झाले, पण या संकश्टा वेळार तिने मागणे करून दुसऱ्यांक धीर गटाय दिवन आणि सर्वेस्परा देवाची वाकाणी गावून जिका तिणे आपले जिवीत बिटयले आणि जाच्या मोगा पासत आपल्या जिविताचे वळवळ्याचेर जोयत वेले त्या सर्वेस्परा देवाक मेळूंक ती तयार झाली। तिका लग्न करून दिवची आसली त्या दिसा गायना गावून सिसिलियान देवाचो आदार सोदलो म्हूण परंपरा आसा। अशे पवित्र संगीताची सेक्रेट म्युझिक आस्कारीण म्हूण तिका मान दितात। सांग सिसिलिया।